तुझे सुरशी आयल्या दोनिया मोसो तुझी मागो काम आयतोर तू साप सोमेस्ताची दोन बागोय गोरोस आमची आयतोर तू साप सोमेस्ताची दोन बागोय गोरोस आमची. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका देव बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या दोनयासोरशी आमी आयल्या. होच दोनी आमची गरज बागयता, आमची जाप आयकता. हो आयचो पवित्र आयतार पिडेस्तां खातीर भेटयल्लो आयतार. आमी पिडेस्तां सवें आमची दया दाखोवंक आमकां ह्या पवित्र मिसांत कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांची भोगसणे मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकळूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकळूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकळूत कर. सोम्या काकलूत कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देव बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकळूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी गोरसो बापाक उबारुया. ह्या मिसांत आमी खेरीतपणी मागता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या सुपुल्ल्या भुरग्या पासत जोवियल ब्रिटो ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यां आपलो तिसरो वाडदीस मनयता. ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. तेच परी आयच्या दिसा दिनवासतात भाग्योन जोकी आनी आनाक. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतली तांचे पासत आमी मागता. जेसन गोमेश, सेरोन डायस, मोनिका नोरोना. काजाराचो दीस मनयतल्या पासत आमी मागता. मिंगेल पियादाद गोमेश. सर्वेस्परा आमच्या देवा, प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसलें बिराड आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जिवूक आमकां आदार दी. आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. लेवी शास्त्राच्या पुस्तका वेलें वाचप.
मोइजेसाक आनी आरोनाक सर्वेस्परान अशें सांगलें, एका मनशा खातीर सूज वो गावो वो एक कोत आसत आनी त्या कोडाची पिडा दिसत जाल्यार ताका आरोन याज्ञिकाशी वो ताच्या खंयच्याय पुता याज्ञिकाशी हाडचो. कोडाची पिडा जाल्ल्यान पिंजकें आंगाचें घालचें आनी ताच्या माथ्यार केंस उदकें सोडचें आनी ताणो आपलो वयलो ओंठ धांपून बोब मारची. मेलो मेलो, ताका पिडा आसोसोर तो मेलो उरतलो, देखून तो मोळा भायर एकलोच आपलें बिराड करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. जाबाब, तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. जाबाब, तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें, पातकाचें कोत जोर धुवून काडलें. मनीस कितलो बागी, सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्याच मनान जोड आडकानात, तो मनीस कितलो बागी. जाबाब, तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपोवून दवरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बोगशिलें. जाबाब, तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. बागेवन पावलोन कोरीतकारान बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमी जेवतात वो पियेतात वो कितेंय करता जाल्यार तें सगळें देवा महिमा दिवचे खातीर करात. जुदेवांक वो ग्रेकांक वो देवाचे पवित्र सोबेक कोटी देख दिवं नाकात. हांव करतां तशेंच तुमी करात. म्हज्याच फायद्याचें कांय चिंती नासतना पूण सगळ्यांचो फायदो पळोवन तुमी करात. समेस्तांचें तारोनाक जावचे खातीर सगळ्या म्हज्या करण्यांनी हांव सगळ्यांक पावूंक वावुरतां. हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करतां तसो तुमी म्हजो पाटलाव करात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले परजेक मेळूंक आयलो. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. एक कोडकार जेजूशी उपकार मागूंक आयलो आनी दिमी घालून ताणें म्हणलें, तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोड करूंक जाता. ताचे चुचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी ताका लावून म्हळें, ओय, म्हाका खुशी आसा, तूं नितोड जा. आनी अशें म्हणना फुडें ताचें खोड नाच जालें
आनी तो नितोड जालो. जेजून ताका बेगीच धाडलो आनी खोरायन म्हणे, पळे, कोणाकूच हें सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग यादनिकांक दाखय, आनी तूं नितोड जालाय म्हूण तांकां गोवायकेची खुणां दिवचे खातीर मोइजेसान फॉर्मायिल्लें दान भेटोय. तो गेलो, पूण ही खबर अशे भाशेन परगटूंक आनी सगळ्यांक सांगूंक लागलो की जेजूच्यान उक्तीं खंयच्यानूच नोगरांत वचूंक जायना जालें. आनी भायर एकसुऱ्या स्वातांचेर ताका रावचें पडलें. तरूय आसतना सगळे कोडेचो लोक ताचेशी येतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आज पिडेस्तां खातीर भेटयल्लो आयतार, आनी आमी पिडेस्तां खातीर मागता आनी पिडेस्तां सवें दयाळ जावंक देव आमकां आपयता. पिडेस्त मनीस एक ओपांगूड मनीस कसो. पिडेस्ताच्यान आपल्या पासत कांयच करूंक जायना, पूण पिडेस्ताक दुसऱ्याची गरज आसा. आनीक पिडेस्त दुसऱ्याचे काकुळतीचेर जियेता. आनी आज देव आमकां उगडास करता की आमी केन्ना ना तरी केन्ना पिडेंत पडटल्याच. आनी जरी तर हांव दुसऱ्याक आदाराचो जाता, देव म्हज्या आदाराक पावता. आज समाजाचेर नदर मारुया. जायतीं आमचीं भाव भयणां आसात, पिडेस्तां सवें आपल्या गोरच्या सवें दयाळ जातात आनी पिडेस्तांचो परामोस करतात. हांव एका घोराब्यांत कोमनी घेवन वेतालो. आनीक सुमार 80 अदीक वर्सांची एक अस्तरी आसली. आनीक एकटोच तिचो पूत, आनी ताकाय पिराय आसली. आनीक हो तिचो पूत हे भाशेन तिची सेवा करतालो की हे असोक्त पिडेन पडलोले अस्तरेन आनीक कितलींशीं वर्सां काडलीं, कितलींशीं वर्सां जियेली. हे आपले आवयचो परामोस करूंक, सांबाळ करूंक तो ताणें तिचो प्रेशर चॅक करूंक, हे भाशेन प्रेशर चॅक करून आनी दुसऱ्यो वस्तू करून वेळा वेळार तिका जेवण वखद दिवन हे आपले आवय पासत ताणें आपलें जिवीत खर्चिलें. आनीक हांवें एक दीस विचारलें, तूं हें करताय तुका त्रास पडटात न्ही? आनी ह्या तिच्या पुतान जबाब दिलो, म्हजे आवयन म्हजे पासत जायते त्रास काडल्यात. म्हाका ह्या संवसारांत हाडला. हें जें हांव म्हज्या आवय पासत करता तें कांयच न्हय. मोगाच्या भयणी भावनो, ह्या पुताचीं उतरां आयकून म्हजें काळीज बरोन आयलें. आज सोबार आमचीं भावां भयणां आसात. आपल्या आवय बापायचो जीं पिडेंत आसात, वो हेर तांचीं भाव भयणां आसात, वो शेजारी आसात, इश्टा मित्रां आसात, तांची सेवा करतात. आनी पिडेंत आसलेल्या मनशाक जेन्ना आमी ओदीक ताची सेवा करता, ताका बरें उतर दिता, तेन्ना कितें घडटा काय? एक घडटा तें म्हटल्यार विजमीत. आनी हें विजमीत देव घडयता. पिडेस्त मनशाची जेन्ना आमी बरे भाशेन सेवा करता, ह्या मनशाची व्याय त्या मनशाक
अदीक वर्सां मेळटात. नातूर मुद्दम पळोवया, जायतीं दुसरी पिडेस्त आसा जांकां पळयतलो कोणूच ना, बरें उतर दितलो कोणूच ना. कांयच म्हयन्यांनी वो कांयच दिसांनी ही पिडेस्त मरून काबार जातात. मोडलेल्या कुर्साक कोणूच मान दिना अशें आमी एक म्हणणी आयकल्या. जायतीं आमची भाव भयणां अशीं आसात जीं पिडेंत पडटूच तांकां मान दिनात वो तांचो परामोस करिनात. दुबाविरेत एका पिडेस्ताची सेवा करप, एका पिडेस्ताक बरें करप हें संभव न्हय. इट इज इम्पॉसिबल. कित्याक जायतें तांचें बरें करूनय आयकोचें पडटा, तांचें बरें उतर मेळना. पूण तरूय पूण इतलेंय आसून जरी तर आमी पिडेस्तांक बरें करता जाल्यार देव आमकां बरें दिताच. आयच्या पयलें वाचप लेवी शास्त्राच्या पुस्तकांतलें आनी आदल्या करारांत हो एक लेवी हो कायद्याचो पुस्तक, तातूंत एक कोड जाल्ल्या मनशान कितें करचें तें मेळटालें. कित्याक कोड म्हटल्यार एक वशाची पिडा. उंचलो वोंट दामून धरून ताणें बोब मारूंक जाय आसली, हांव मेडो, अनक्लीन अनक्लीन. आनीक ताचे फुड्यांतल्यान लोक पासार जायनासलो, कित्याक ही वशाची पिडा. आज आमच्या समाजांत नदर मारुया. आयज हेवूय आमच्या समाजांत असलीच वशाची पिडा लागल्यार आज 1 वर्स सुमार अदीक जालें. जायतीं आमची भावा भयणां आसात जाणी आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना ही वशाची पिडा आपल्याचेर लेगून येतली म्हूण भियेनासतना पिडेस्तांची सेवा केल्या. हें देवान पळयलां. आमी पळयता ओझार आनी नर्सी, दोतोर, हेर वावुरपी पिडेस्तांची सेवा केली आनी पिडेस्तांक नवें जिवीत दिलें. हें संवसारभर आमी पळयलां. मोगाच्या भयणी भावनो, जायते फावट आमी चिंताव दोतोराचो हो वावर, दोतोरान हें करूंक जाय, तरूय पूण वावरूय आसतना भिरांत आसा जण एकल्याक आपआपल्या जिवाची. आपले फामिलीची पर्वा करिनासतना, आपले फामिलीक कितें जातलें हें चिंतिनासतना जायत्या दोतोरांनी नर्सींनी ह्या पिडेस्तांक जिवीत दिलां. हे खातीर आमी ह्या दोतोरांक नर्सींक कितें दिलां काय? वावुरप्यांक जीं हॉस्पिटलांनी वावुरतात तांकां आमी कितें दिलां काय? बरें उतर पूण आमी तांचे पासत दिवचें. मोगाच्या भयणी भावनो, टिका करूंक सोंपें. टू क्रिटिसायज इट्स व्हेरी इजी. पूण मनशाक, दोतोराक थँक्यू डॉक्टर अशें म्हणूंक आमकां जायते फावट आगवड लागता. तर मोगाच्या भयणी भावनो, बरें केल्ल्या मनशाक आमी सदांच आमचो दिनवास दाखोवची गरज. आयच्या शुभ वर्तमानान पळयता एक कोडकार जेजू सरशी येता आनीक जेजू लागीं मागता, म्हजें कोड बरें कर, आनी जेजू ताका बरो करता. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या ह्या समाजाचेर नदर मारली जाल्यार चड वायट अशें दिसता अशें हांव म्हणूंक सोदिना, पूण चड बरीं मनशां आसात. हे खातीर पयले सुवातेर आमी देवाक दिनवासची गरज. आयच्या ह्या समाजांत जायतीं मनशां त्याग करून आज पिडेस्तांची सेवा करतात. कांय आवडे नासतना पिडेस्तां फाटल्यान धांवतात. असल्या आमच्या भावा भयणांचेर देवाचो आशिर्वाद आसतलो. तर आज देवाचो उलो आमकां कितें काय? मनान धरुया, आमी केन्ना ना तर केन्ना पिडेस्त वो पिडेत पडटल्याच. तर आमी पिडेस्तां सोबे दयाळ जावुया. दयाळाय आमची पिडेस्तां सोबे दाखोवया. जायत घडये तांकां इल्लोचो पेजेचो नीस दिवन, वखदां जरी तर कोणा लागीं घेवंक घडना तांकांय आमी आदार करूंक दुडवांचो वखदां दिवन. पिडेस्तांक आमच्या वेळाची गरज आसा.
बऱ्या उतराची गरज आसा. हें बरें उतर आमी पिडेस्तांक दिवंक. आमकां आयच्या दिसा बापाचो उजवाड मागुया. पिडेस्तांक आमी भायर आयना जावंक. जितली आमी पिडेस्तांचो मोग करता तितलेंच आमी तांकां जिवीत दिता. ओदीक तांचें वय वाडयता, वर्सां वाडयता. हें आमी मनान धरुया. जेजून पिडेस्तांचो मोग केलो. आमी पिडेस्तांचो मोग करुया. चॅरिटी बिगिन्स ॲट होम. आमची दयाळाय आमच्या घरांतान सुरू जाता. जायते फावट आमी आंगातूय भोंवता, हाका भेट करूंक ताका भेट करूंक, पूण म्हज्या घरांत म्हजो बापूय आसा पिडींत, म्हजी आवय आसा, म्हजी भाव भयण आसात, म्हजी शेजारी आसात, तांची खबर मात हांव घेना. म्हणटूच आमी पिडेस्तां सवें दयाळ जातले जाल्यार आमच्या घरांतान सुरू करुया. जेन्ना पिडेस्ताक आमी आदार दिता तेन्ना खऱ्यांनीच जेजूक आमी आदार दिता. जेजू म्हणटा, हांव पिडेंत आसलो, तुवें म्हाका भेट केली, तुवें म्हाका आदार दिलोय. जें ल्हानांतल्या ल्हानाक तुवें केलें, गरजेवंतांक तुवें केलें. हेंच वळखून घेवंक ह्या आयच्या पवित्र मिसान आमकां कृपा मागुया. अशें जावं. आमच्या भावार्थाची स्वता आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोरपोदवेदार बापाक, स्वर्गान प्रिथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समियांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबाळलो, आंकवार मरयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला, स्वर्गार चडलो, सोरपोदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचे भक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ओगेपणांतल्यान आमची मागणी बापाक उबारुया. पिडेस्तां पासत मागुया. आनी सगळी आमची मागणी एक करून नोमान मरिये म्हणुया. नोमान मरिये, कृपेन बोलली, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, अस्त्र्या मदें सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भगेंत मरिये देवाची माये, आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. देणी आमची भेटो खाटा, आमची काळजां तातून घालता, आमची मोना तूं करपिता. स्वीकार कोर म्हूण प्रार्थना मागता. गोवा ओंडो हालतार हाटा, ताकाचो रोसो मोर पिता. आमचे सुख दूख सोर भेटयता. मानून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमचें हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, हे भेटोवणे वरवीं आमची काळजांनी थोड निर्मोड जावं, आमचे जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाडूंक आमकां गोठाय मेळूं. हे परी सर्गीचें इनाम जोडूंक आमी पावूं. हें मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय वाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काडे आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारितान जल्म घेतलो खुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारा सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायत हांव पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उंच सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक खोराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतें न्ही हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गूट पोरगोटुया जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसुडीत मुखां मोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिश्पटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा
सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रसोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणात. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगडा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्या आसण्या वरवीं म्हज्या जिवितांत तूं म्हाका पिडेंतलो बरो करताय. आत्म्याची कुडीची मनाची पिडा तूं म्हजे वेली निवारताय. ह्या तुज्या पवित्र देण्या पासत वाखाणटा. असल्याच देण्याक आमची भाव भयणां ओंतरेकतात जांकां ह्या वेळार तुका शेवूंक मेळना. ह्या आमच्या भयणांक भाव भयणांक आत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू तांकां बगून दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाड बापा, सर्गीच्या स्वादीक जेवणान आमचे बुकेल्ले ओतमे तुवें दादोशी केले. आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोसण आमी सदांकाल आशून निर्मी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. काळजा तुज्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणां. उलपाय आमची काळजा तुज्या मोगान भोगूंक
साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाचे जेजू, आमचो तूं देव, आमचो तूं सोमी, आमचो तूं दोनी, आमचो तूं पेकोवणार, आमकां तूं पेकोवणी दिताय. तूं आमचो देव दोनी हें वळखून तुजे मुखार आमी सोरपडटा सोमया. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. आमच्या मोगाळ सोमया, आमच्या पेखवणारा, हे वेळार तुका आमी दिनवासता, आमकां तूं पिडेंतली निवारताय. आमच्या जिवितान मोनाची पिडा, कुडीची आनी ओतम्याची पिडा तूं पेकयताय. ह्या सगळ्या तुज्या बरेपणा पासो जेजू आमी तुका वाखाणटा. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता, मोग आमचे काळीज तुका उबारता. सोबार जाणांक तुवें कोविड-19 हे पिडेंतली निवारली, परतून भलायकी सोमया तुवें दिली. हेर पिडेंतली तुवें वाठायली. हे पिडेचेर झुजूंक सोबार जाणांक जेजू तुवें बोड दिलें, कुरपा दिली, उदार मन दिलें. ह्या तुज्या बरेपणा पासो जेजू आमी तुका वाखाणटा. सोबार जाणांनी आपलो वेळ दिलो, आपलें जिवीत दिलें, आपले दुडूय दिले. सगळ्या बरेपणा पासो जेजू जिव्या दिव्या तुका वाखाणटा. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळसा दिन वासता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळसा दिन वासता. जिव्या देवा, हे वेळार वेगवेगळी आमची भाव भयणां तुका उबारता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत तुका वाखाणटा सोमया. दर एका भाव भयणांचेर तुजी नदर घाल. बेबी जोवियल, ब्रिटो ह्या 3 वर्सांच्या भुरग्याचेर जेजू तुजो आशिर्वाद घाल. ताच्याय आवय बापायचेर आमी आशिर्वाद मागता. सेरोन डायस, मोनिका नोरोना, जेसन गॉमिश, तेच परी आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या पासत जेजू तुका वाखाणटा. जोकी आनी फ्रांस्किना फेर्नांडीस ह्याय भाव भयणांचेर, ताच्या भुरग्यांचेर जेजू तुजो आशिर्वाद मागता. तांकांय बरी भलायकी दी. उबारता जेजू तुका आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या मिंगेल आनी पियादाद
गोमेश हांकां तांचेर तुजो उपोट आशिर्वाद ओथय. हेर आमची भाव भयणां आपलो काजाराचो दीस मनयतात, हेर दीस मनयतात, तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर म्हूण आमी मागता. जिव्या देवा वाकांड सगल्या काळजात दिन वास्त जिव्या देवा वाकांड सगल्या काळजात दिन वास्त. जिवे देवा आमच्या पेकोवणारा मोगाचे जेजू आख्खो संवसार तुका उबारता. वेगवेगळ्या प्रश्नांनी बोल्लोलीं आमची भाव भयणां, वेगवेगळ्या व्यसनाची गुलाम जाल्ल्या भाव भयणांक तुजे मुखार उबारता. सोरो पोजडपण हेर वस्तूची गुलाम जाल्लीं आमच्या भाव भयणांक तुजे मुखार उबारता. जेजू आवय बापाय भुरग्यांचे प्रश्न, शेजाऱ्यांचे प्रश्न, भावा भयणाचे प्रश्न जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला. जेजू तांचोय उगडास करता. जांची घरां घेतलोलीं आसात पूण आजून पोजेशन मेळोंक ना, वेगवेगळ्यो अडचण्यो आसात त्यो जेजू तूं निवार. नोकरे खातीर जायत्या जाणांनी विजा खातीर एप्लाय केला, तरी पूण ह्या पिडेक लागून जायत्यो आडकोडी आसात जेजू, त्योय तुज्या अमोडीक रोगतान आशिर्वादान धुवन काड. हे वेळार जेजू आमी तुका उबारता. आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत वळवळटलो. आमचे बोडदेचो वाठार राख आनी सांबाळ. आमचे गोंयचें राज, भारत आमचो देश, अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, UK, फ्रांस, जर्मनी, इटालिया, स्पेन, स्वित्झर्लंड, ऑस्ट्रेलिया, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ, आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमोडीक रोगोत शिवराय आनी तुज्या रोगता वरवीं जेजू हो संवसार पेकय. बापा आमच्या मोगाडा, तुजेरूच आमी आमचो विस्वास तेवता. बापा मोच्या मोगाडा, बापा मोच्या मोगाडा, बापा मोच्या मोगाडा, बापा मोच्या मोगाडा. व्हड व्हड विस्वास तुज्या मोगार देवता, तुजेर पातयो तुज्या गोपांत लिपता. हांव पूत तुजो म्हजो तूं बाप म्हणटा, तुजे असलो बापूय म्हाका मेळना. बापा मोच्या मोगाडा, बापा मोच्या मोगाडा, बापा मोच्या मोगाडा, बापा मोच्या मोगाडा. ओगेपणांतल्यान आमची मागणी ह्याच जेजूक उबारुया. उगणीत काकडुतीच्या देवा,
आख्खे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. ह्या संवसारांत ही कोरोना व्हायरस पिडा पसरता ती नपयत करूंक तुजो आशिर्वाद मागूंक आमी हांगासर सरपटलेलीं आसा हांव तुजे मुखार. हे पिडेंत आसलोल्यांक इलाज आमी मागता. पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक मनाची शांती सुरक्षा. हे पिडेचेर जीं वखदां आयल्यांत ती पोरजेक बऱ्याक पडूंक स्वतान आनी नितीन ही पोरजेक तांची वांटणी जावंक तुजो आदार. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां भूक सोंसतात. बेकारी वाडल्या, धंदे सोंपल्यात, लोक रिणांनी बुडला. असलेंय सगळें जेजू दोयाडखाड जावं उत्पन्न कर. आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक परजेचें बरें चिंतूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मास्क घालून हें वडकूंक आमकां तुजी कृपा तुजें बेसांव दी जेजू. आमेन.